Psalm chapter 59 verse 9. मुझे गटाये तुजेर मुझे दीस लायता, कित्याक तूं देवा मुझे कोटे. Psalm chapter 34 verse 5. ताचेर नदर लया आनी तुमचे मुखामळ परजळटले, लजेन तुमची तकली पंदाक तुमी केदींच घालची नात. Psalm chapter 119 verse 116. तुवें बसयलाय त्या प्रमाणे म्हाका सांबाळ, म्हज्या बरवशान म्हाका निराशी जावंक दिनाका. Genesis chapter 22 verse 5. तेन्ना अब्राहमान आपल्या साकराक सांगलें, गाडवा सांगाता तुमी हांगा रावा, हांव आनी म्हजो पूत मुखार वचून स्तुती करता आनी उपरांत तुमचे सरशीं फाटीं येता. Genesis chapter 22 verse 11 and 12. तेन्ना सरेस्पराच्या दुतान सरकारतान उलो मारून म्हळें, अब्राहम अब्राहम. ताणें जाप दिली, आबळे हांव हांगा आसा. दुतान म्हळें, भुरग्याचेर हात उखलनाका आनी ताका कांयच वायट करिनाका. तूं देवाक भियेताय म्हूण आतां म्हाका समजालें, कित्याक तुज्या एकल्याच पुताक देवाक भेटोवंक तूं फाटीं सरलो नाय. John chapter 8 verse 12. जेजू परत्यान तांचे लागीं उलोवन म्हणालो, हांव संवसाराचो उजवाड. म्हजो पाटलाव करता तो काळोखान चलचो ना, पूण ताका जिविताचो उजवाड आसतलो. Psalm chapter 100. पृथ्वेच्या सर्व देशानो संतोसान सरेस्परा गितां गाया, आनंदान सरेस्पराची सेवा करा, उल्हासाची गितां गावन ताचे मुखार येया. सरेस्पोर एकलोसो देव म्हूण वळखून घेया. ताणें आमकां रचल्यान, ताच्या अधीन आमी आसाव, आमी ताची परसां, ताच्या सरोवाच्यो शेळयो. अर्घां दिवन ताच्या दारवटांतल्यान भितर सरा, सुती गितां गावन ताच्या आंगणांत येया. ताका अर्घां दिया, ताच्या नांवाची स्तुती करा, कित्याक सरेस्पोर बरो, ससनाक तकता तसो मोग, संततीच्या संतती पर्यंत ताचे विश्वासीपण.